वास्को गोमटेश्वर देवळाकडल्या गौडनगरचे राखणे वंटीचे बांधकाम सुरू झाला। पावसात हे काम सुरू जाल्ल्यान पावसात पाळसणां कोसळप वा माती व्हांवून वचपाचेर आळाबंद येतलो। वास्कोचो आमदार कृष्णा दाजी साळकारान ह्या रिटेनिंग वॉलाच्या बांधकामाचे उक्तावण केले। ही राखणी वणत जाल्ल्यान वाठारांतली माती पावसात व्हांवून वचपाचो भंय पयसावला। तशेंच पावसात माती मोव जावन पालसणां कोसळपाचो भंय ना जाला। वयले वटेनच्यान तशेंच पालसणांचे सकयल्या वाठारांत रावप्यांक पालसण कोसळपाचो भंय उरलो ना। म्हाका दिसता अंदाज अरावंड 25 lakhs आसा, 25 लाखाचो एस्टिमेट आसा आनी एक म्हयन्याभरान आमी तो कंप्लीट करपाचो आमी टार्गेट आसा। म्हणजे पावसा पयलीं दोगूय जाणांक जे चलत येता वयल्यान फुटपाथा वयल्यान तांकांय प्रॉब्लेम जायना, जे वयर घरां आसा तांकांय भंय दिसपा येना आनी सकयल जी घरां आसा तांकांय भंय दिसपा येना म्हणून ते एक म्हयन्या भितर आमी कंप्लीट करपा पळयता। पावसा आदली कामां खूब कडेन तशीच कुपत पडल्यात, पूण कृष्णा दाजी साळकारान फुडलो विचार करून पावसात कोसळपाची शक्यताय असलेल्या पालसणांक बुन्यादी आदार दिल्ल्यान थळाव्यांनी उपकार मानलेच, पूण ह्या वाठारांत अंतर्गत रस्त्यांचे हॉट मिक्सिंग अजून जावपाचें आसा, तेवूय जाग्यार घालचें अशें थळाव्यांनी मागलें। करून म्हणटा आमचे आमदार बाब कृष्णा दाजी साळकार आमी आतां पळयता आसतले वास्कोभर सगळ्या कडेन कामां चालू आसा। तशेंच हे सासमळ्यान आतां गेले 2-3 म्हयने पयलीं कितलेशे प्रोजेक्ट येयले, नल्ला ओपनिंग जाले, हांगा ब्युटिफिकेशन जो आसलो तो गांधीनगरान रस्त्याचें काम ते तेंच्यांनी हातीन घेतले। तशेंच आयचे हे रिटेनिंग वॉलाचे हे सामके गरजेचे आसलेले। हे लोकांक हांगासर हे गौडानगर टू सकयल गोमटेश्वर येता ताका एकूच हो एक्सेस पॉयंट आहा आनी तो बीन पावसान सामको म्हणल्यार सामको कठीण जाता, लोकांक येवपाक वचपाक भरपूर त्रास जाता आनी तितून हे लँडस्लायड जावपाचे तितलेच डेंजर आसलेले। सो हे काम हातीन घेवपाक हे पावसा पयलीं सामके गरजेचे आसले आनी देव बरें करूं म्हणटा आमदार बाबान तेंच्यांनी खरोच हांगा इंट्रस्ट दाखयला आनी हे काम तेंच्यांनी हातीन घेतलं। सो मागता हांव आमदार बाबा कितें आतां हे सगळीं कामां तेंच्यांनी हातीन घेतलेली आसा आनी ती कंप्लीटूय जातली, 1 म्हयन्याच्या ड्युरेशनान कंप्लीट जातली अशी आशा दवरता। तितलेच आमचो जो रस्त्याचो जो इंटरनल रस्तो आसा तो सामको खराब जाल्लो आसा। सो तोय खंय ना खंय प्रोसेस पायपलायनीन आहा तोय तेंच्यांनी बेगीन हातीन घेवचो आनी मातसो आमकां कंप्लीट करून दिवचे। सो देव बरें करूं म्हणटा परत एकदां सगळ्या लोकांचे आभार मानता। सगळे लोक आमच्या वांगडा अशेच आमच्या वांगडा रावनी आनी हांगासरली बरींतली बरी कामां आमी ताजे कडल्यान करून घेवया हीच अपेक्षा दवरता। धन्यवाद।